पागीवून पावलून कोलुस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोमी कसो तुमी घेतला म्हणटोच ताचे एकवटांत जियेयात. तुमची पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात. ताचे तुमचे जिवीत बांदात आनी तुमकां शिकयले ते प्रमाणे तुमच्या भावार्थान अदीक गोट रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. मनशाच्या पलक्या शाणेपणान तुमकां फसोवन कोणेच तुमकां आपल्या ताब्यांत करिना जावंक चतूर रावात. असले शाणेपण मनशाचे परंपरेचे आनी संवसाराच्या मूळ तत्वा प्रमाणे जायात, पूण क्रिस्ता प्रमाणे न्हय. ताच्या मनशा सोयंबांत देवपणाची सगळी भरती आसा आनी हे ताचे भरतेंत तुमी भागीदारां. सगळे पदव्यांचे आनी अधिकाऱ्यांचे तो मस्तक. ताचे सोवे तुमची सुनोट जाल्या. ही सुनोट मनशाच्या हातान केल्ली न्हय, पूण तुमच्या पातकी सोयंबाची पुरी हिरोवणी. क्रिस्ताची सुनोट म्हणल्यार ही. तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळें तेन्ना तुमकां क्रिस्ता बराबर निकिपिली आनी त्याच बराबर ताचे सोवे तुमकां पुनर्जीवन केली. कित्याक ताका मनांतलो पुनर्जीवन केलो त्या देवाचे पदवेचेर तुमी भावार्थ दवरलो. तुमच्या अपराधांक लागून आनी सुनोट करूंक नासलोले कुडी पासत तुमी मेल्ल्यांत, पूण आतां ताणें तुमकां ताचे बराबर पुनर्जीवन केल्यांत आनी सगळीं आमची पातकां बक्षिल्ल्यांत. समृद्धी प्रमाणे आमचेर आड आसले ते रिणाचे लेखपत्र ताणें काडून उडयले आनी खुर्सार खिळावन ते नाच केले. आनी अशें पदव्यांक आनी अधिकाऱ्यांक ताणें हिरोयली आनी आपल्या जोयताच्या परिवारांत व्हरून संवसारा मुखार तुमकां दाखयली. देवाचे उतोरे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्ल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जावन दी. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. म्हणया, समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी व्हडवी गायतां. सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब: समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माय मोगाचो. ताचो राग सट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माय मोगाचो. जबाब: समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. तुवें रोचलाय ते सगळे तुका दिनवासू सर्वेस्पोरा. तुजे भोक्त तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटीचे मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब: समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. उद्गार: सर्वेस्पोराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. सर्वेस्पोराक जोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू मागणें करूंक एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाडतोच ताणें सिसांग आपयले. तांतले 12 जाणांक वेंचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांव दिलें. ते हे सिमांव, ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दवरलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जोआंव
फिलीप, बार्तोलोम्यू, माथेव, थॉमस, आल्तेवाचो पूत जाकोब आनी होर्बेवंत म्हणलोलो सिमांव, जाकोबाचो पूत जुडास आनी घातकी उरतलो तो जुडास इस्कारियोट. तांचे बरोबर सोकला येवन जेजू एका मळार रावलो. थंय ताचे सिसांचो व्हड जोमो एकठांय जालो आनी जुड्या, जेरुजलेम, दर्या देगेच्या तिरा आनी सिदोना तावन ताचे उतर आयकोंक वो आपले पिडे रोगांतलो बरो जावंक आयलोलो पुष्कळ लोक जमलो आनी मेले आत्मे त्रास दिताले तसलीं मनशां बरीं जावंक लागलीं. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरीं करतलो देखून सगलो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल वोळ. तुमची पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगलोली आसून दी. नियाळाक आदार एक बापूय आपल्या घरा लागीं आसलोलो रूख कातरतालो तेन्ना ताचो पूत ताका विचारता, दाडा ताची पाळां कितलीं भितर आसात. तेन्ना बापूय ताका सांगता, पुता पाळां भितर थान आसात, देखून हो रूख अखंड आसा आनी ती पाळां ताका सांबाळून दवरता. आयच्या पयल्या वाचपान कोलोसकार म्हणटा, तुमची पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगलोली आसून दी. आमचो भावार्थ मागण्या वरवीं एकाच देवाचेर रिगून दी. कित्याक आमी देवा थावन रिगून रावतल्यो तेन्ना आमचेर कसलेंच वायट येवचें ना. कितें आयलें जाल्यार मागण्या वरवीं वायटाचेर आमी झुजूंक पावतल्यो. मागण्यांतल्यान आनी देवाक खोल खोल ताचे भितर रीग घेवंक गरजेचें. जशे परी त्या रुखा भाशेन आमी मागण्या वरवीं देवा थंय खोल संबंदांत जियूंक गरजेचें, तेन्नाच आमचो भावार्थ देवा थावन गोट उरतलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत रातभर जेजू दोंगरार मागणें केले उपरांत 12 सिसांक विचून काडटा. जेजू मागण्या वरवीं बापाक खोल खोल रिगलोलो आसलो. मागण्या शिवाय कसलोच वावर तो मिलाग्री जेजू करिनासलोलो. हांव म्हज्या जिवितांत संवसाराचे आशेक लागून जेजूक मागण्यांतल्यान खोल खोल रिगूंक रावंक विसरलां. तर आयज थावन जेजूक रिगून रावंक वावुरतलीं. मागणे म्हज्या कुटुंब सांगाताक मागण्यांतल्यान देवाक खोल खोल रिगूंक रावंक आमचेशी तूं राव जेजू.